धनिया तुझ्या मंदिरा जियेवका शेता येसू मिया ये धनिया तुझ्या मंदिरा जियेवका शेता येसू मिया ये धनिया तुझ्या मंदिरा जियेवका शेता येसू मिया ये धनिया तुझ्या मंदिरा जियेवका शेता. बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोर आणि पवित्र आत्म्याचो वो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. आमचे मध्ये आसा बहीण क्रिस्तीन बाय आदल्या वर्सा ती म्हणजे शाळेल्या वेळार तिका ते एक पूत आणि तिची एक आशा आसली. म्हज्याकडे उलयताना ती म्हणाली म्हज्या त्या गांव पुतांपैकी एकल्यान तरी देवाच्या सेवेक समर्पित जायचंय म्हणाली. सांगलें बाय तू एकल्या मात देवाक समर्पित आहे उरल्या दोगांक कोणाक समर्पित आहे की म्हळ्यां. बा बहिणीन हांगा आसल्या जायत्या आवय बापायची तशीच एकच आशा आसता. आनी एक फावटी एकली आयली ती म्हणाली फादर म्हाका दोगां दुवो एकलो पूत पुतान पाद्री जायचंय आनी एका दुवेन सिस्टर जायचंय म्हणटाना हांवें त्या आवयक विचारलें आनी एकलो उरला न्ही ताणें कितें जायचंय की म्हळें. भाव बहिणीनो साबार पोटी आमकां हें कळीत ना की हांगा आसल्या तुवें आनी हांवें आमी मात्र न्ही आमच्या कुटुंबाच्या हर एका सांद्यांनी आमकांच आमी ताका समर्पीत जायचे हर एकल्यांनी. आज तेंच आमी आयकतले आयच्या पयल्या वचपांत आनी आयच्या वांजेलांत. आनी जेन्ना तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दितात तुमचें घरदार ताका समर्पण दितात तुमी करचें काम ताका समर्पण दितात कितेंय तुमी येवजन घालात तें ताका समर्पीत करतात सकट बऱ्या रितीन जाता. हांव म्हजी हर एक कामां ताका समर्पीत करता देखून हर एक कामां बरीं जातात. देव दिवता दिवचें मात्र न्ही खंयचेंय काम हांवें हातीक घेतल्यार हांव ताका समर्पीत करता. हें तुज्या खातीर सोम्या तुज्या मना खातीर कितेंय तें काम जावं दी गार्डनाचें जावं दी घर नितळ करचें जावं दी रांदचें जावं दी कितें ड्रायव्हिंग जावं दी आनी कितें करचें जावं दी कितें प्लॅनिंग जावं दी खंय वेचें जावं दी कितेंय चलोवन व्हरचें जावं दी हांव जेन्ना सोम्याच्या हातान दवरता आनी ताका समर्पीत करता सगळें बऱ्या रितीन जाता. कित्याक महिमा कोणाक ताका. देखून जेन्ना तूं आनी हांव आमी देवाक महिमा दिता देव उतार आमकां सांगता शांती ताका मानवाल्ल्या ताच्या भुरग्यांक ह्या संवसारी. जर तर तुका शांती जाय देवाक महिमा दी तुका जैत जाय देवाक महिमा दी तुका भलायकी जाय देवाक महिमा दी तुका जानवाय जाय देवाक महिमा दी तुका तुज्या पयल्या भुरग्यांक कुटुंबांत एकवट जाय मोग मायपास आनी कितें सर बरेंपण जाय पयलें देवाक महिमा दी सकट बरें जाता. तुवें केलें हर एक काम कोण म्हणटा कितलें बरें रांदलें ना देवान तें बरें रांदूंक म्हाका देवान जानवाय दिली ह्या कुमो केले देवाक महिमा दी. कॉलार वयर दाखय नाका देखून तुका कॉलार टाईट बांदलो आसूं ताजो कॉलार वयर आसूं आनी जितले आमी ताका महिमा दिता बाबा भयणीनो तितलो तुका आनी म्हाका आमकां ताजो आदार आनी आशिर्वाद मेळटा. देखून जर तर देवाक महिमा दिवच्या कामांत आमी चुकल्या देवातावन आमी पयस सरल्या आनी आमी आमचीच महिमा आशेल्या ह्या आपणायल्यांत ह्या हेरांनी आमकां मान करी जाय सन्मान करी जाय आनी नमस्कार करी जाय म्हणून चिंतलां तर देवा लागचें बक्षाने मागया आनी हेरांक देवा सरशें हाडच्या बदलाक आमचे सरशें हाडलेल्याक हेरां तावनी म्हणजे आमच्या भाव भयणी तावनी आमी बक्षाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्वजरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या हांव उसारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. वो म्हजो अपराध वो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच अंकवार मरी सगळ्या देव दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करून
सर आमची पातका मुगसून आमकां ससनुच्या जिविता पाव. प्रार्थूया. सर्गीच्या बोमोगळा बापा तूं सर पदवेदार आनी सर महिमा मान पदवी अधिकार तुका फावो. तर सदांच जितली तुका आमी महिमा दिता तितली आमी तुजी शांती आपणायता म्हणलें सत आज आमी मानून घेता. देखून सर आमी कितें करता तें तुज्या माना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर करूंक हांगासरल्या आम्हा सर्वांक तें कालतेपण आनी सदेपण आनी तुजें तें आमकां उदारपण तूं आसा कर. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नावे. समवेलाच्या पहिल्या पुस्तकांतलें वाचप. वळ आवास्वारी 1 वळ 20 तावन 28 पर्यंत. ती गर्भस्थ जाली आनी दीस भरल्या उपरांत तिणें एका पुताक जल्म दिलो आनी ताका समवेल म्हूण नांव दवरलें. कित्याक तिणें म्हळें हांवें ताका सर्वेस्परा कडेन मागोन घेतलो. एल्काना आपल्या सगळ्या कुटुंबां सवें सर्वेस्पराक वार्षिक बली भेटोवच्याक आनी आपली आंगण फारीक करच्याक शिलोक गेलो. पूण हन्ना गेली ना. तिणें आपल्या पतीक म्हळें भुरग्यान पानो सडटस ताणें सर्वेस्परा मुखार प्रत्यक्ष जावच्याक आनी सदांकाल थंय रावच्याक हांव ताका घेवन वेतेली. तिच्या पती एल्कानान तिका म्हळें तुका बरें दिसता तशें कर. तुवें ताचो पानो सोडयसर हांगा राव. सर्वेस्पर आपलें उतर सिद्ध करूं. अशें ती स्त्री घरा रावली आनी आपल्या पुतान पानो सोडिसर तिणें ताका वागयलो. ताचो पानो सोडयतस तिणें आपणा सवें 3 वर्सांचो एक पाडो 1 एफा फीट
एक सांबड्या पोतेंबर दाकांसरो घेवन ताका शिलोन सर्वेस्पराच्या मंदिरा भितर व्हेलो. भुरगो तवळ ल्हानस आसलो. पाड्याची बली भेटोवन जाल्या उपरांत तांणी भुरग्याक येलीशी व्हेलो आनी हन्नान म्हळें, सैबा, तुज्या जिवाचो सपूत. सर्वेस्परा कडेन प्रार्थना करीत तुजे लागीं उबी आसलेली स्त्री हांवूच. ह्या भुरग्याक हांवें मागुल्लो आनी सर्वेस्परान हांवें मागलेलें तें म्हाका फावो केलें. देखून हांवें ताका सर्वेस्पराक भेटयला. आपली जिणीभर तो सर्वेस्पराक भेटयलेलो जातलो. आनी थंय तांणी सर्वेस्पराचें आराधन केलें. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. सुमिया स्वामी प्रेमो तुसो सदांचो वार्तलो. जिणेंत तुज्या उजवाड दिवसो दिवो तो सातलो. विश्वास पातळ काळीस पेटळ जीवनात विघातळ कुर्पेत नेतळ. विश्वास पातळ काळीस पेटळ जीवनात विघातळ कुर्पेत नेतळ. जुवांचें पयलें पत्र. देवाची भुरगीं, पळया कितलो मोग बापान आमचे वयर ओतला. आमकां देवाची भुरगीं म्हूण आपोवंक ताणें फावो केला. जाय की आमी देवाची भुरगीं. संवसार आमकां वळखना, कित्याक देवाकी तो वळखोंक ना. मोगाचें न्हू. आतां आमी देवाची भुरगीं. फुडें आमी कितें जातल्या तें आमकां येदोळपर्यंत उगडापे जावंक ना. पूण तें उगडापे जातना देवाक आमी आसा तसो प्रत्यक्ष देखतल्या जाल्यार आमी ताचे सारकी जातल्या म्हूण जाणाव. मोगाचें न्हू. आमचें अंतस्करण आमचे विरोध तीर्प दिना जाल्यार देवा समोर आमी पत्येनेन फुडें करूंक शकतल्या. ताचे उपादेश पाळणं ताका मानवता तसलें आमी करतल्या जाल्यार जे कितें आमी मागताव तें ताचे तावन आमकां मेळटलें. ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमी सत मानून ताणें फरमायल्या त्या प्रकार एकामेकाचो मोग करीत जाय. असो ताचो उपादेश. ताचे उपादेश पाळटले सक्कडी ताचे थंय जियेतात आनी तो ताचे थंय जियेता. ताणें आमकां दिला त्या पवित्र आत्म्याच्या देण्या वरवीं देव आमचे थंय जियेता म्हूण आमी जाणाव. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. Alleluia, Krista जय जय. Alleluia, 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 Krista जय जय. Krista जय जय. Alleluia, Krista जय जय. Alleluia, Krista जय जय. Alleluia, Krista जय जय. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो. तुमच्या सव्वे आसो. सालुखा परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुमिया. सालुकासो वांझेल आवस्वर 2 ओळ 40 आनी 51 आनी 2 पर्यंत. सेंट लुक्स गॉस्पेल चॅप्टर 2 वर्सेस 41 to 52. वर्सान वर्स जेजूची मायबाप पास्काचे परबेक जेरुसलेमाक वेतली. जेजू 12 वर्सांचो आसता हर्षांचे बरीच ती परबेक गेली. परबेचे दीस काबार जावन ती फाटी परतना भुरगो जेजू जेरुसलेमांत रावलो.
हे ताची माय बाप नेना जाली. तो पयनार यांच्या पंगडात आसतलो म्हणून लेखून एक दिसाची वाट चलोवन ती फाटीं आयली. उपरांत तांणी आपल्या सैर्या आनी वळखीच्या मदें सोदलो, पूण तो तांकां मेळ्ळो ना. देखून ताका सोदीत ती जेरुसलेमाक फाटीं गेली. 3 दिसा उपरांत तो तांकां देवळांत मेळ्ळो. शिकोंदारामदें बसून तांचें आयकून तांकां तो सवालांक घालनासलो. आनी ताचीं सवालां जापी आयकले समेस्त ताचे जंतिकायेक विस्मित जाल्ले. ताका थंय पळोवन ताची माय बाप अजब जाली. तवल ताची आवय ताचे लागीं म्हणाली, पुता, तुवें आमकां अशें कित्याक केलें? तुजो बाप आनी हांव व्हड खंती दुखान तुका सोदून आसल्या. ताणें जाप दिली, कशें तें तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात? म्हज्या बापाच्या घरा हांवें आसूंक जाय म्हणून तुमी नेना आशिल्ल्यात? ताणें उलयल्ल्या उतरांचो तांकां अर्थ जालो ना. उपरांत जेजू तांचे सांगता नाजरेताक फाटीं आयलो. तांकां तो खाल जावन जियेलो. पूण ताचे माथेन ह्यो सर संगती आपल्या अंतस्करणांत जागोवन दवरल्यो. आनी जेजू देवाक आनी मनशाक मानवालो जावन जानवायेन आनी प्रायेन वाडलो. देवाचें उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. भावा भयणीनो, पोर डिसेंबरच्या 25 तारखेर राती सरी सुमार 8:30-9 वरार एका भयणीन म्हाका फोन केलो आनी म्हळें, फादर फादर कितें म्हणून सांगलें हांवें, आमच्या इगर्जेंत आज 2 बाळक जल्माल्यात फादर म्हणाले. तशें म्हणून वगो रावंक ना. आमच्या इगर्जेंत आज 2 बाळक जल्माल्यात म्हणून मुखार सिलें. एकलो व्हडलो बाळक आनी एकलो धाकटो बाळक म्हणाले. हांवें सांगलें, कितें म्हणटाय तूं? न्हय, एकलो एका कुशीन व्हडली बाळकाची मास्कान घेवन रावला आनी एकलो धाकट्या बाळकाची मास्कान घेवन रावल्यात. आनी ताच्या उजव्याक आनी दाव्याक 2 जाण बाटयो खान घेवन रावल्यात. तशें म्हणटाना 3 दिसां पयलें म्हाका एकलो मेळोंक आयिल्लो भाव हांगा आसा. तो म्हणालो, हांव ताका हें सांगताना, थंय दोगूच की फादर, आमच्या इगर्जेन 4 जाण जल्माल्ले म्हणालो तो. आमच्या इगर्जेन 4 जाण जल्माल्ले आनी 4 जाणांक 4 जाण एक सारके नातले. एक पुटपुडित आनी एकलो सुटसुडीत आनी एकलो बारीक आनी एकलो शिरपुटो. 4 जाणांक 4 जाण काणी उबे रावल्ले तांच्या उजव्याक आनी दाव्याक. आतांत बाबा भयणीनो, ये दाखले मुझे नहीं, ये दाखले तुमचे. आज हर एकलो प्रत्येक जण ह्या दिसांनी बाळक जेजू बाळक जेजू बाळक जेजू म्हणून बाळकाचे जगत काणी घेवन बसला. सोड वो भाव म्हणालो म्हाका, आमच्या इकडचे 4 जाण मात जल्माल्ले न्ही, तो 4 त्या दाळा जल्मालो तो ताच्या उपरांत व्हड जाला. 12 वर्सांच्या प्रायर आवय बापाय सांडून बापायच्या घरा देवाच्या टेम्पलांत थंय वचून तो देवाचे उतार आयकून आनी समजनांतल्यांक तो सवालांक घालून तांकां शिकोवंक लागला. पूण हांचो जेजू आनी की बाळकूच जावन उरला म्हणालो. भाव भयणीनो, आज सारकी आमी समजून घेवया. आम्ही ऐकली संगत आमच्या कोडयाळची एकली अक्रिस्ताव बहीण क्रिस्ताव बहिणीक म्हणाली काही, अक्रिस्ताव एकली हिंदू बहीण जल्मात क्रिस्ताव जावन असलेल्या बहिणीक म्हणाली काही, तुम्ही आनीकी जेजूक बाळक जेजू म्हणून बाळका जेजू सशीन तर धांवतात न्ही गे, तो बाळक जेजू वोट जावन कुर्सार मरून रगत वारून जिवान जावन
सगळ्या मनशाक ताणें सोडून दिल्या नेंगी म्हणाली काही. एकली अक्रिस्तांव बहीण एका क्रिस्तांव भयणीक. भावा भयणीनो, आज आमी सतत कितली पयस आसा. देखून आज देवाचें उतर आमकां सांगता, ल्हान आसतना जावं पुरो बाळोक जेजू जावन दी, ल्हान आसतना जावन दी बाळोक सामुएल जावन दी, ल्हान आसतना जावन दी बाळोक जुआं बाप्तिस्त जावन दी. ल्हान आसता पर्यंत ते तांच्या आवय बापायच्या हातांत आशिल्ले. आयच्या पहिल्या वचपान आमी आयकता, परत तुमी आयका. हन्नान देवाक सांगिल्लें, कितें सांगिल्लें जाणान गे तुमी? म्हाका तूं फावो करशी जाल्यार हांव कितें करता म्हणून समुएलाच्या पहिल्या पुस्तकांत 8:10 पयलें आयका. 1 Samuel chapter 1 and verse 10. ती सगळीच खंती बरी जावन सर्वेस्पराक प्रार्थना करूंक लागली. हन्ना आपणाक भुरगें ना म्हणून सरस्वराच्या टेंपलांत वचून रोडोवन आशिल्ली. खंतीन ती सरस्वराक प्रार्थना करून आशिल्ली आणि दुखां गळोवन रडली. आणि ती दुखां गळोवन रडली. तिने अशें एक आंगवण केली. आणि तिने एक आंगवण केली. दळबारांच्या सरस्परा तूं तुजे साकरणीचे, तूं तुज्या साकरणीचें दळडीरपण पळयताय जाल्यार तूं म्हजो उगडास करताय. आणि तूं म्हजो उगडास करताय. आणि तुजे साकरणीचेर आणि तूं तुजे साकरणीचेर विसर घाली नाही जाल्यार आणि तुजे साकरणीक एक पूत, आणि तुज्या साकरणीक तूं एक पूत जल्मासो करशी जाल्यार हांव ताका ताची जीनभर सर्वेस्पराक भेटयतली. देवातावन ती आशेता, देवातावन ती आपणायता, देवातावन ती जोडूंक पळयता. पूण ती कितें म्हणटा? जीनभर हांव सरस्पराक भेटयतली. आमकां सम विचारया, मागोवन मेळिल्ल्या उपरांत कार्य जालें, वयस मेलो न्ही, देवाक आमी भेटयता आमचें काम. मागण्याद्वारे मेळिल्ल्या भुरग्याक आमी देवाक भेटयता गी. मागण्याद्वारे मेळिल्ले घर आमी देवाक भेटयता गी. मागण्याद्वारे मेळिल्लो जागो आमी देवाक भेटयता गी. मागण्याद्वारे जाल्ली सैरीक आमी देवाक भेटयता गी. आमकां समी विचारया, हन्नान कितें केलें? मुखार आयका. देखून आयच्या वांजेलांत आयच्या पयल्या वचपांत आमी कितें आयकता? 21व्या वळींत 21. एल्काना आपल्या सगळ्या कुटुंबासवे सर्वेस्पराक वार्षिक बली भेटोवच्याक आणि आपली आंगवण फारीक करच्याक शिलोक गेलो. पूण हन्ना गेली ना. हन्नाक सामुएल जल्मालो, पूण तिजो पती एल्काना शिलोनाक थंय वचून बली भेटोवंक वता आसतना, शिलोकाक वेताना ती वचोंक ना. कित्याक वचून आयका. तिने आपल्या पतीक मुळे भुरग्यान पानो सरतस ताणे सर्वेस्परा मुखार प्रत्यक्ष जावच्याक आणि सदांकाळ थंय रावच्याक हांव ताका घेवन वेतली. हांवें जायते फावटी सांगलां, भुरगीं सरस्वराचें देवाचें घराणें म्हणल्यार त्या शिकोवण्यांत आसा. ह्या बागी कुटां म्हणल्यार त्या शिकोवण्यांत तुमकां गुंडायची शिकवण आसा. तुमचीं भुरगीं तुमची आस्त न्हय. आवय बापायक जल्माल्लीं भुरगीं आवय बापायची आस्त न्हय. ह्या संवसारांत आयलो नर एक मनीस संवसारांतल्या खंयच्याय मनशाची आस्त न्हय. एक बायल आपल्या घोवाची आस्त न्हय. तशेंच घोव आपल्या बायलेचो ह्या बायलेची आस्त न्हय. आणि जेन्ना तूं म्हणटा ही म्हजी आस्त, ही म्हजी वस्त, देखून ही म्हजी हस्त, सलवाताय, ही ताची, कोणाची? देवाची. हे ताचें, कोणाचें? तेदाळ ते उरता. पळय न्ही कसलो संतोष तिच्या वांसपणाक. तो ती भोव म्हणटा देवान काडलो आणि सामुएलाक दिलो. आणि सामुएल म्हणलो म्हणून तिने कालच हांवें आयकलें,
मागोन ती आयली म्हणजे सरशी आयली मागोन त्याच वर्सा तांकां भुरग्यांचे देणे फावो जालें. आतां भुरगें जाल्ल्या उपरांत पुताक नातवाक आजीक येवन अयो सकला दवरल्यार मूय वरात वयर दवरल्या कावळो वरात म्हणल्यार बरी. आवय आजी भुरग्याच्या बोंतोनी आसात तांकां आतां मागण्याक येवंक वेळ ना, रेतीरेक येवंक वेळ ना आनी देवाक दिवंक वेळ ना. कालच आमी उलोवन आसल्या त्या भुरग्याक कितें जाता जायत म्हणलें हांव मागना म्हूण तांकां मागीर कळटलें. भावां भयणीनो सारकें समजून घेया, देवाच्या हातान दवरा. 2 दिसां पयलीं मागण्यार आसतना म्हाका देवान उगडापे गेल्लें वर्तें सत कितें तुवें होगडायलां तुवें पाटी जोडी जाय देवाळाक वच. मोरयेन आनी जुजेन तांच्या बाळकाक खंय होगडायलो? तिनेनात. खंय तांकां मेळ्ळो? देखून हांगा आसल्या हर एका भावाक आनी भयणीक हांव सांगता कितें तुवें होगडायलां खंय मेळटा? ताज्या पांयान तळा. काम होगडायलां आनी जायत्यांक सांगलें घरा बसून 6 म्हयन्यांनी 6 वर्सां राखल्या तुका काम मेळना. बरोवन दिलां हांवें. वर्सभर 2-3 वर्सां पुता खातीर सुने खातीर दुवे खातीर कितें सैरीक सोदून घरा बसलाय मेळचे ना. खंय सोदीचे अन्नान सामुएलेक जोडूंक खंयसर गेली ती? सोरसपराच्या मंदिरांत रोडोन दुकां गळोवन आस्कारून सुस्कारून तो देवळांतलो तो ह्या जाकी येयली म्हणटा पियेल्याय पियोन येवन हांगा तकली दाडयताय. ती म्हणाली हांव पियोंक ना. सामुएलाच्या पहिल्या पुस्तकांत ऐका, सामुएलाच्या पहिल्या पुस्तकांत आवास्वारी 1 आनी ओळ 12 तावन ऐका. येयली हिका पळोवन ती रोडोन आसा सुस्कारून आसा देवाक उलो मारून आसा पूण तो कितें चिंता इकडे ऐका. ती सर्वेस्परा मुखार जायतो वेळ प्रार्थना करीत असताना वय हान्ना सर्वेस्परा मुखार प्रार्थना करनासतना येली तिच्या तोंडाक पळयतलो. येयली तिच्या तोंडाक पळोवन हन्ना मौनपणी प्रार्थना करतली. ती मौनपणी प्रार्थना करतली. तिचे वोंट हालताले पूण तिचो ताळो ऐकनातलो. देखून ताका ती पियेल्याशी दिसली. पळयानी येयली का हान्ना ते देवालागे मागताना पियेवन येवन बसल्या म्हण चिंतलें ताणें. आनी ताणें तिका म्हणलें कितलो वेळ तूं पियेल्ले स्थितींत रावतली. पळयानी तो तिचेर गुन्या म्हणटा पूण ती थंयसर गेल्या कोणाक उलो मारूंक सांगा. तो ह्या जागेत तिका समजून घेतलो ना. ते ह्या जागान तिका देखून भावां भयणीनो जायते पटी हांवें तुमकां सांगलां एक दाखलो हांव तुमकां दिता. सबार पोटी दिला 2000 इसवन पयले पटी हांव दुबय रेतीर दिवंक गेल्ल्या वेळार लायन लागताली म्हाका येवंक मेळोंक थंय लोकांची सकाळी पडत. आनी आयलो एकलो भाव ताका 100 पोटी तो विजिटींग विजार गेल्लो आनी ताका काम मेळोंक ना. आनी अरेपटी येताना ताणें म्हणलें म्हाका एक उण्यार उणें 30,000 करशिल्लो ताणें. आनी म्हजे सची कावन्सिलिंगाक आयल्या वेळार हांवें ताका इतलें सांगलें बाबा तूं 7 दीस पवित्र सक्रामेंता मुखार एक घंटो तूं मागणे कर कळनासतना 7 दीस दिसाक एकच वर आनी 7 दिसां भितर तुका देव काम दिना जाल्यार म्हाका सांग हांव म्हजें काम सोडटा म्हणलें ताका. एकच उतार 100 पोटी येवन गेलाय न्ही विजिटींग विजार येवन गेलाय न्ही. तूं आतां 7 दीस कळनासतना दिसाक एकच वर पवित्र सक्रामेंता मुखार वचून जेजू लागीं माग तुका देव काम दिना जाल्यार हांव म्हजें काम सोडटा म्हणलें. तेजे 5 दीस दुबय रेती दिवन आनी 5 दीस शारजा रेती दिवन आसतना रेतीरेच्या थंय शारजा रेतीरेच्या दुसऱ्या दिसा 2000 लोक थंय कुडसाला आनी निमाण्या बांकार वो बसला भाऊ आनी म्हाका पळोवन आसता. कळ्ळें म्हाका. दुसऱ्या दिसाची रेतीर जाली थंय धांवून आयलो साक्रिस्तींत आयलो आनी हांव साक्रिस्ती येता म्हण राखून रावलो आनी म्हाका धर म्हणालो फादर तुमी सांगिल्ल्या बरीच म्हाका काम जालें म्हणालो. तोंडा म्हळें हांवें तुका काम जावंक ना काम दिलें म्हळें हांवें. कोणें दिलें हांगास ह्या वल्टीच्या घरा हांव गेल्ल्या वेळार तो एकलो भाव लॅन्सी थंय मागण्याक आयलो आनी म्हणालो फादर म्हाका विजा ना हांव कितले दमदावन घरा आसा म्हणून हांवें सांगलें पयलें मागण्याक ये. ताणें चिंतलें तो घरा बसता हांव ताच्या खातीर बोब मारता ताका विजा येता म्हणून सांगल्यार येवं ना.
मागीर परतून नेपटी मेळ्ळ्या वेळार सांगलें तूं मागण्याक येना तुका विजा येना खंडीत येना म्हळें. मागण्याक बियान आयलो 2 की 3 हप्ते आयलो 3ऱ्या हप्त्यान ताका विजा येवन आतां बायल्या गांवांत आसा. कोणाच्या पांयां तळा? कोणाच्या पांयां तळा? तुजी भलायकी बरी ना, तुवें भलायकी होगडायलाय, खंयसर फाटी मेळटा सांगा? तुजी शांती समाधान तुवें होगडायलाय, खंयसर फाटी मेळटा? तुज्या पुताकच तुवें होगडायलाय, खंयसर तो फाटी मेळटा? झूज एक आनी मोरी एक तो खंयसर मेळ्ळो सांगा? कितलीं जाणां आवय बापाय येवन म्हजे कडेन येवन सांगतात पूत असो जाला तसो जाला, हांवें ड्रग घेता, पियेता, स्मोक करता, हें करता, जाल्यार ताका तें करूंक सोड, तूं हांगा ये, जीच्या पांयां तळा, फाटी मेळटा. ताज्या फाटल्यान वचनाका, तूं हांगा ये, तो तुका फाटी मेळटा. ना तूं तो फाटी मेळच्या खातीर आका ताका हांकां तांकां सोदून मनशाक सोदून येताय, तो तुका फाटी मेळना, बरोवन दिता फाटी मेळना. देखून म्हजे कडेन कोणें आयल्या कावन्सिलींग एकच फावटी, दुसरे फावटी हांव कोणाचें कावन्सिलींग आनी घेना. कित्याक ते एक फावटी आयल्या वेळार हांव सांगता तुमकां कितें करूंक आसा, खंय वचूंक आसा. केल्यार बरें आसा, गेल्यार बरें आसा, वचना जाल्यार मागीर तुमकां थंय सोडचें. दुसरे फावटी हांव परतून तुमकां म्हजे सशीं सोडचो ना. कित्याक हांव तुमकां कोणा सशीं धाडटा? तुमी सांगा. हांव तुमकां कोणा सशीं धाडटा? कितें करा म्हणटा? कितें करा म्हणटा? ना, तो कितें सांगता तें करा म्हणटा, तितलेंच. मागणें करा म्हणा, तुमच्या मागणें म्हूण गोत्ता म्हाका. कांय ताळी ना, मुळी ना, तातूंत भावार्थी ना, भरोसोय ना, पतीनी ना, कोणाक बोब मारता म्हूण तुमकां खबरय ना. तुमी मागणें करा समान जातालें म्हणून हांव. तो कितें सांगता तें समजूंक ताच्या सशी येया म्हणटा. भावा भयणीनो, तुमकां जाय वगडायल्लें पाटी जाय. हन्नाक मेळ्ळें तें तेंपलांत देवाळांत, आनी सुकलो भुरगो आयच्या वांजेलांत तेमी आयकलो, होगडायलो तांणी, देवान तांकां दिल्लो, आपूण गेली व्हरून गेली, होगडायलो. खंय मेळ्ळो पाटी? तांणी तांच्या सैऱ्यां धैर्यां सांगाता सोडुल्लो. आयच्या वांजेलांत आयकोवया ना जाल्यार आमकां सोमा समजना. लुकाच्या वांजेलांत आवस्वर 2 आनी 40 वळीन तो ऐका. लूक चॅप्टर 2 वर्स 44. तो पैणाराच्या पंगडान आसतलो म्हूण लेकून एक दिसाची वाट चलोवन ती पाटी आयली. उपरांत तांणी आपल्या सैऱ्या आनी वळखीच्या मदें सोदलो. तुमच्या भुरग्यांक तुमी तुमच्या सैऱ्या मदें सोडटात, वळखीच्या मदें सोडटात न्ही. काबार जाली नास जाली सोडा. आज कितल्या जाणां आवय बापायनी तांच्या भुरग्यांक सोम्याच्या हातान दवरच्या बदलाक म्हज्या बहिणीच्या घरा आसूं दी, म्हज्या भावाच्या घरा आसूं दी, म्हज्या गोवाच्या घरा, तुज्या गोवाचें घर तुजें घर न्ही. आज भावा बहिणीनो तुमी आसतात कितली फाटल्या 18 वर्सां जावन आयकोन म्हाका पुरो जाला, देखून म्हाका अशें सांगाचें पडटा. तुमकां दाखलो दिता. ह्या भुरग्याची, जोयल म्हणल्या भुरग्याची आवय बापाय आतां दोळा काटारांत आसात, आनी 7 वर्सां जावन सगळें कुटाम ते रेतीरेक येता. इतलोच पूत तांकां जोयल म्हणलो. बापाय काटार आसा, आवय थंय काटार आसा. आवय टिचर जावन काम करता आनी बापाय एका ऑफिसान काम करता. पूण हो जोयल म्हणलो भुरगो, एकलोच भुरगो, पयलें तावन ह्या भुरग्याक तांणी मागण्या काडन, रेतीरे काडन आनी खंय आसल्यार संपूर्ण मागण्याच्या स्पिरितान ताका वट केला. आज तो बेंगलोर ताचें इंजिनियरींग करता. कोणाच्या घरात दवरुना ताका, हॉस्टेलान दवरुना ताका. पूण आज ताका सोम्याच्या हातान दवरलो. तो आज ताची जबाबदारी तो कितें म्हणल्यार जाणा जावन शिकोवन आसा. तुमच्या भुरग्यांक तशें दवरलेलें कितें जातालें सांगा? सोम्याच्या हातान दवरिनासतना पयशे दिवन हॉस्टेलान दवरलें जाल्यार, पयशे दिवन पीजींत दवरलेलें जाल्यार, पयशे दिवन आनी कोणाच्या घरात तांकां पेईंग गेस्ट जावन दवरलेलें कितें जाती म्हणल्यार तुमीच तुमकांच विचारा. पूण वो भुरगो आका दिला सोम्याच्या हातान आनी 3 दिसां पयलें म्हाका फोन करून म्हणटा, फादर हे फावटी म्हाका सोम्यान आनीक बरें बेसावन दिलां फादर. आदले फावटी ती आयली आवय बापाय आनी तो भुरगो सांगता येवन मागून गेली आनी त्या वेळार सांगलें ताच्या बापायन जॉनान सांगलें, आले पुता देवाचो भरवसो दवर, देवाचो संबंध घट कर
आणि वो भुरगो जोयल म्हाका म्हणटा 3 दिसां पयले फादर आउट ऑफ 50 म्हाका सर सब्जेक्टांनी मोर दॅन 40, 45, 48 म्हणसर मेळ्ळ्यात म्हणालो. कोणाच्या हातांत आसा? हांव तुमकां रिझल्ट दिता भावा भयणीनो. सोम्याच्या हातांत आमी आसतना कोण आमकां राखता? कितलीं जाणां परिक्षेची भुरगीं म्हाका फोन कर म्हणटात, फादर मागा. हांवें सांगचें हांवें मागचें न्ही, तुवें मागचें आनी अशें माग. सोमिया तूं म्हजे थंय येवन म्हज्या मनान बिडार कर, म्हज्या काळजान बिडार कर, म्हजो हात तुज्या हातान घट्ट धर, कितें बरेचें कशें बरेचें तूंच म्हजो हात धर, बरें सोमिया म्हणून माग. आनी तें कीर्तन 23 पावटी वाचून वच. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना म्हूण सांगून वच. हर एकल्यांनी म्हाका येवन सांगलां, फादर सोम्यान म्हाका आदार दिलो, हांवें म्हजी परिक्षा बरी करून बरयली, सकट म्हाका सलीस जालें. कोणाच्या हातांत पडली? कोणाच्या हातांत पडली? तुम्ही आवय बापाय कोणाच्या हातांत घालता तुमच्या भुरग्यांक? ट्युशन दिवच्या टिचरान न्ही, तांकां पयशे मेळटात, तुमी चिंता तुमची भुरगीं ट्युशन दिवच्या टिचरांनी बरें शिकोवन तुमच्या भुरग्यांक स्मार्ट करतात. कांय ना, देवसाराची कामां. कोण सांगता? फादर सांगता. देखून भाव भयणीनो, आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें देवाळांत आसलो जेजू कसो वाडटा आनी कितें जोडटा. ऐका लुकाच्या वांजेलांत आनी आवस्वर 2:50 ऐका. आणि जेजू देवाक आणि मनशाक मानवल्लो जावन जानवायेन आणि प्रायेन वाडलो. समजालें गी? प्राय वाडटा वाडटाना देवाक मानवल्लो जावन परतून वाच थोडीन ऐकनात. आणि जेजू देवाक आणि मनशाक मानवल्लो जावन देवाक मात्र न्ही. कोण देवाक मानवता तो पेल्या की बऱ्या मोनाच्या मनशांक मानवता. सोरांक मानवाना भियेनाका, नेश्ट्यांक मानवाना. कोणाचे जिवीत देवाक मानवता तांकां कोण पळय देवाची भुरगीं जावन आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलें एकामेकाचो मोग करनासतात तांकांय तो याती मानवतात. जेजू देवाक आनी मनशाक मानवल्लो जावन जानवायेन आणि प्रायेन वाडलो. आणि आज आमच्या भुरग्यांची प्राय वाडटा आणि कूडी वाडटा, पूण जानवाय मात्र वाडना. टोळ्ळू पोल्लू पोट्टू पुस्कू. कित्याक सांगा? जानवाय दिवची कोणे? दैवीक जानवाय म्हणल्यार म्हजी शिकवण आसा 1.5 वर्षां. ऐका, जानवाय कोणा जावन येता? जेजूक जानवाय कोणे दिली? आतां इतली 18 वर्सां खळान आसतना तुमकां देवाची उतर दिवन आसा, विवसून आसा. ही जानवाय म्हाका कोणे दिल्या? आमच्या भावा अँड्रूक जानवाय कोणे दिल्या? डॉक्टर संतोष तो करता ताची PG पोस्ट ग्रॅज्युएशन इन कार्डिओलॉजी, पूण ताका देवाच्या उतरांची जानवाय कोणे दिल्या? सांगा. देवाच्या हातान पडल्या वेळा भाव भयणीनो, 3 दिसां पयले एकलो वो मुस्लीम भाव म्हणजे सर येयलो, ताका जेडे इल्लें काम आसलें म्हाका. ताका एक हांवें डिझायन दिताना तो म्हणालो हांवें ती डिझायन हांवें थंय आसतना हांवें तसले देवाच्या आदारान तें केल्या ते डिवायनांत तसले पुरा बिल्डींग डिझायन आनी सकट तरेच्यो डिझायन ग्रोट्टो डिझायन आनी खंयचे हर एक ते देवाच्या आदारान पळय ते देवान म्हाका करूंक देवान कुरपा दिली म्हणटाना तो म्हणालो, मुस्लीम भाव म्हणालो, फादर तुमी आसतना हांव 3 फावटी थंय येयलां, हे फुडें म्हज्या भावाक तुमचे सशें हाडून येयल्लो मागण्याक, हांवें थंय जाबारपटी वचून पळयलां फादर, देखून तुमी कितें सांगतात म्हाका समजता म्हणून तो म्हणटा. ताजें काम तें, पूण हांवें दिल्ली ती डिझायन तो म्हणटा थंय वचून हांवें सबारपटी पळयलां आनी सबारपटी हांव तुमकां मेळ्ळां म्हणून वो मुस्लीम भाव म्हाका येवन सांगता. ते सगळें करूंक जानवाय दिल्ली कोणे म्हाका? सगळी बिल्डिंगां डिझायन करून जानवाय दिल्ली कोणे म्हाका? ती गार्डनां डिझायन करूंक दिल्ली जानवाय कोणे म्हाका? ह्या प्रमाणे हांगासर हे सगळें आसाचे, आयिल्ल्या लोकांक ही सवलत आसाचे, खंयच्याय लोकांक खंयच्याय रितीन कांयच उणेपण बगून नजो म्हणून ते सगळें करूंक जानवाय दिल्ली कोणे म्हाका? हांव सांगता ताणें. हरे बिडे मागण्यार आसतना तो म्हाका येवन उजवाडा रुपार येवन सांगतालो हें कर तें कर, देखून लोकांक खंयच्या रितीन कळलें जाय तें सगळें कर. म्हजी हर एक कंतार हांवें ताज्या पांया तळा बसून घडल्यांत. 140 कंतारां 14 कुळ्ळेंतली ताज्या पांया तळा बसून हांवें कंपोज केल्ली. कोणें दिली जानवाय?
देखून भावा बहिणीनो परत्यान हांव तुमकां सांगता, समजा सारकें सांगता. आयच्या पयल्या वचपानी हान्नानी तेंच केलें. ताका देवातावन मेळिल्लो तो भुरगो सामुएल तिणें देवाच्या हातांत दवरून देवाक समर्पीत केलो. मरियन आनी जुजेनी तेंच केलें. टेंपलान ताका भेटयला 12 वर्सांचो आसतना. हो आतां व्हड जाल्लो भुरगो आमचे सांगत आसाचे म्हण चिंता ना. देवाक भेटयलो, देवान आपणायला. बहुशा तुम्ही जाणात हे आमचे मुस्लिम भाऊ एका हाका बोकड्याक ते सोडटात ना, कोणी दुसऱ्या धर्मात येतात देवाक म्हण सोडतात. देवाक म्हण सोडलेल्याक ते फाटी हाडतात. ते सांगा फाट्यान बांदतात ते आपणायता ते ना. देवाक दिल्लो, देवाकच भेटयला. अरे मन जातीक आमी तशें करता जाल्यार म्हणजे हांवें ते करचे सारकें न्ही जाल्यार आज हांवें आनी तुवें आमी आमकां कशें समर्पण दिसय. मोरयेक समर्पण म्हणटा आमी बरें कर म्हणटा. मोरयेक समर्पण म्हजे रणे म्हजे माये म्हाका हांव सगळो तुका समर्पिता. म्हजे दोळे, म्हजे कान, म्हजें तोंड, म्हजें काळीज आनी म्हाका सगळोच हांव तुका दिता म्हणटा न्ही. तेंच आमकां देवाक समर्पण दिवं नाका. सरस बराया म्हाकाच हांव तुका समर्पण दिता. म्हजे दोळे, म्हजे कान, म्हजे तोंड, म्हजे काळी, म्हजो आत्मो, म्हजी चेतना, म्हजी उतरां, म्हजी बोगनां, म्हजी कामां, म्हजी करण्यो, म्हजे योजना, म्हजे पैन पोळ्या सक्क देवाच्या हातान दवरा आनी सुरू करा. हांव खंय गेल्यार सांगता जेजूच्या नांवान सुरू करा, जेजूच्या महिमे खातीर करा आनी जाल्ल्या उपरांत जेजूक महिमा दिया. आनी कोणाक सांगता जाल्यार सांगा जेजून हें काम संपून काय पावयला म्हूण सांगा. आनी तशें म्हणटा भाव भयणीन सगळ्यांत तसलो आमकां मनोभाव येता जाल्यार आयच्या दुसऱ्या वचपाक सांगिल्ल्या प्रमाणे आमी एकामेकांत वटपण पळयना, एकामेकांत आमी एकवट पळयता. एकवट कामां दुसरी 5 बोटां न्ही, पूण एकच वैगी न्ही. एका बोटाचें काम विंगड पण 5 म्हणून एक हातात जाता की ना. त्या प्रमाणे आमी सोम्यात एकवट लावन तर भाऊ न्ही, भाव आनी भयणी म्हळ्यार जेजू सोय एकवटलेली एकूट आम समाधानान संतोषान आसले वांटून घेवन जेवंक शकता. आनी त्या दाळा तुमकां कांयच उणें जायना. कित्याक हर एका गरजेंत कोण ना कोण तरी आमकां पावता आनी आमच्यो गरजो देव तांच्या उदारपण आमकां तीर्सिता. परच्या सोनवारा रेतीर जाली. ओ भाव म्हाका मेळोंक आयलो आनी म्हणालो फादर रेतीर आयलें तें दुबळें कुटाम आवयन बापायन एकल्या भुरग्याक येवन आयली. बिरमोद दिसली म्हाका दुबळीं ती. देखून हांव तांकां मेळ्ळो फादर आनी हांवें त्या आवय बापायक दोगांयकी सांगलां त्या भुरग्याच्या शिकपा फाटल्यान कितें खर्च जाता तो हांव दिता. देखून ह्या भावान हांगासर आसा तुमचे मदें. त्या भावान खुद्द वचून त्या आवयक आनी बापायक मेळोन म्हळें ह्या भुरग्याक शिकाप दिवंक तुमकां सांगना पूण त्या भुरग्याच्या शिकपा तर्फेन कितलो खर्च जाल्यार हांव पळयता म्हणून तांकां सांगलां. आज हें मन कशें आयलें ताका मागण्यांत आशिल्ल्या वरवीं ताका मेळिल्लें देवातावन मेळना म्हणून देवाक अर्गां दिल्ल्या वरवीं देव उणें करिना भावा भयणीनो. देखून आज परत आमकांच आमी जागोवया. ह्या हांव सांगना क्रिस्मसाच्या काळार पूण कुरपेच्या काळार आमी कुरपा जोडी जाय, कुरपा आमी वांटून घेत जाय. आनी कुरपा वांटताना ती सडता सावन उणी जायना. वळत कुरपेचो उमाळो सडत वचून आमी आनीक सड आनी सड जोडटाना आमचे ते आशिल्ली न्ही आसतना नवी आमी जोडटा. नवी जनवाय, नवी कुरपा, नवी उमेद, नवी उर्बा, नवी जनवाय आनी नवे साव आनी नवे पडोला. हांवें तुमकां सांगलां सरकार पोरणे म्हणलें कांयच ना. हर एक घडी सगळें नवे. त्याच प्रमाणे हांगासर आमकां जोडूंक साथ आसा. नव्यान आमी आमचें जिवीत उर्जीत करूंक शकता. नव्यान आमी आनीक सड आनी सड हेरांक तें जिवीत दिवंक शकता. मात्र न्ही तें केल्ल्या वरवीं आमी आनीक सड आनी सड देवातावन आपणायता. हें मतीन दवरया आनी तेसलेंच बरेपण आदारूंक आमी खुशी व्हरया. आनी कोण तें बरेपण आदारता तांचो आमी उपकार बावडटा आसतना त्या भावा भयणी खातीर आमी देवाक अर्गां दिवया. कित्याक तीं करतात तांच्या माना खातीर महिमे खातीर न्ही, देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर म्हणलें समजून आमी तसलेंच खालतेपण जोडूंक प्रयत्न करया. आमेन. भक्ती समर्पिताही आणि मोगाची कानिका संगी भेटेता जीवी आमची स्वीकार करून पावन कर
सोरुकार जावं तुका भेटोवची सर्गीच्या देयानी वर्जिणी आमची कृपा दी जियोच्या जिणी मोगाची स्वीकार कर पावन कर काणिकी आमची मोगा सोरुकार जावं तुका भेटोवची सर्गीच्या देण्यानी वर्जिणी आमची कृपा दी जियोच्या जिणी मोगाची. म्हज्या भावां भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदवदा देव बापा मानतात असलें जा म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नखेत उत्सवाच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेव. भोव मोगळा बापा, ह्या उंड्या वायना सगळें आज आमकां सगळें तुका समर्पण दिता. आमचें जिवीत जावन आसा तुजें वर्तें देणे तुज्या मना खातीर आनी महिमे खातीर आज आमकां सगळें तुज्या हातान दवरता. तर सदांच तुका मानवून चे रितीन जियोंक आनी आमच्या जिविता मुखांत हेरांकी तांचें जिवीत तुज्या सारकें करूंक आमच्या बऱ्यापणा वरवीं ते साध्य कर म्हणून आमी मागता. ही मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमच्या सवे आसो, आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व तै जेजू क्रिस्त तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका देन वासूंक फावो. वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावरी हांव खांबरीचे उदारण तांणी कोट घेतले आनी तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विस्तरून तांणी कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचे जैत व्हरून पुन्हा जिवंत करून उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पाडली आनी एक पवित्र परजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतांनी समेत भोगतां सांगाती तुजें मायमेचें कीर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. बापा कोरस तूं पवित्र, तूं सगळ्या अपवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून येदेनी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावन दी आमकां आमच्या समेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वचून तो मोडलो. तो आपल्या आशेसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेचपर्यंत जेवण जात आसतना कास घेतले तुका नव्यान दिन वचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी यांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काळस नव्यान ससणे कराराचें रगत पातकाचें बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत थंय वारवतलें. हें तुमी म्हज्या उदासा करात. बावटचो गोड परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्या येतलो. बापा ज्येष्ठ मरणास आनी पुन्हा जिवंतपणास आमी भक्तीपण उडास करता.
जिवित सोडे सर्वंच काल तुका आमी समर्पिता तुझ्या मुखार येऊन तुझी सेवा करून तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुड्यान रगत सवतेला मासो मेस्ता पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पराक प्रितमेचे विस्तारलेले तुझे पवित्र उगडास कर बेनेडिक्ट सोळा आमच्या भगिन बापा सर गोळी बापा या सकामणियारा सेवकांक तुझे उतार प्रगट करून तुवें विसलेल्या सर सेवकांक तुझे उतार सतमंतल्या सर तुझ्या भुरग्यांक तुझ्या प्रिती मोगान तूं वाडय तशेंच पुन्हा जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत त्या सर आमच्या भावां भयणीची तूं काकलूत कर तांकां तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुझे परजळेत मुखामोळ पळोवन फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव कोय मरे देवाची मे संगती भगवान धर्मदूतांनी सर कळ्ळें तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्त तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशें संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशेंच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें तूं आमकां निवार सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले तूं आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय ददोसकाय आनी संपूर्णकाय तूं आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशा नत्रेक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतलें सुटय आनी सर आकांतांतली तूं आमकां वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुम्या जेजू क्रिस्त तुवें तुज्या धर्मदूता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पयसुबेच्या भावार्थाचेर तुजे दीस घाल तुजे कुशे परमाण तिका आनी आमकां शांती दी आनी कोडान सांबाळ तुजे थंय रज वर्सलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे एकामेका आमी शांती देवया देवाचे शिळे संसाराचे पाप कटतले आमची काकूत कर देवाचे शिळे संसाराचे पाप कटतले आमची काकूत कर देवाचे शिळे संसाराचे पाप कटतले आमकां शांती दी सुम्या जेजू क्रिस्त तुजी कुडान रगत आमी सेवक करता ती आमच्या जट्टेनी केस्ताडेन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वकात तें जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे तशेंच आमा सर्वांचे पाप करता ती ह्या शेळेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सुभागी सुम्या तुवें भितरचे म्हाका पावना पूण तुज्या का सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कुडान रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू आमेन जेसू म्हज्या देवा जेसू म्हज्या राया जेसू म्हज्या जीवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा जेसू म्हज्या देवा जेसू म्हज्या राया जेसू म्हज्या जीवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा सर्गींच्या मोगळ्या बापा तुवें आमचो इतलो मोग केलाय की तुज्या मोगाचे एकल्याच पुता जेजूक तुवें आमचे खातीर समर्पण दिलोय आनी ताका वळखोवचे आनी ताका सतमनचे आमकां तुवें जिवीत जावन दिलाय ताच्या पवित्र बलिदानांत आमी वांटेली जाल्या तो जेजू सत मानलेल्या वरवीं आनी ताचे समेत एकवटान जियेल्ल्या वरवीं आनी तुज्या उतरा प्रमाणे जिवन तुका मानवाल्लें जिवीत जियेल्ल्या वरवीं जें कितें तुवें आमकां बसयलें तें ससनाचें जिवीत आमा सर्वांक तूं जोडूंक वाट तयार कर हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सवे आसो सर्वद्वे देव बापूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर तुमच्या कुटुंबांत असल्या सर्वांचेर आनी कोणाचो उगडास कान तुमी हांगासर मागलें तांचेर आपलो आशिर्वाद घालो वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाची